नमस्कार तुमकां. आज मुद्दाम करून ही पत्रकार परिशद आमी सावर्ड्या मतदारसंघाच्या वतीन आपयल्या. आनी ती आपोवपाच्या फाटल्यान मेन रिजन म्हणजे जे बजेट आमच्या माननीय मुख्यमंत्री आनी फायनान्स मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंया लागून 25-26 जे मांडलां त्या बजेटाच्या बद्दल उलोवपाक आनी तुमचे मुखार मांडपा लागून मुद्दाम करून तुमकां आपयल्या. तर एक हांव सांगान ह्या बजेटाचे बद्दल की एक बरें सुंदर अशें रियलिस्टीक बजेट हे फावटी दोतोर प्रमोद सावंतान आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून मांडलां. आनी तें मांडटा आसतना असो विचार केल्लो आसा की सर्वांगीण विकास कसो जातलो आनी खंयच म्हणटा तें कॉमन मनशाचेर करवाड करूं ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की सगळ्यांत बरें बजेट ह्या नजीकच्या काळांतलें जी अंमलबजावणी बरे भाशेन जर समज आमी करपाक गेलो जाल्यार सादारण मोर दॅन 95% तेजी एक्चुअल अंमलबजावणी जातली. एक गजाल हांव मुद्दाम सांगतलो की सावर्ड्या लागून हें बजेट खूब फायदेशीर आसा. आनी तें कशें फायदेशीर आसा तें तुमकां मुद्दाम करून सांगता हांव. सावर्डे मतदारसंघाचे खुबशे प्रोजेक्ट जे पळय आसा पळय न्ही त्या बजेटांक ह्या बजेटांक तेजो आस्पाव आसा. आनी पयलीं सुरवातीक म्हणजे बजेटाचे पयलीं एक प्री मेमोरेंडम बजेटाचेर दिल्लो हांवें. आमच्या सावर्डे मतदारसंघा ह्या प्रोजेक्टांक जाय सांगपा म्हाका एक तुमकां मुद्दाम करून दिसता कितें की जे कल्वर्ट्स जे पळय आसलेले कंप्लीट मतदारसंघा भितर ते सादारण एक 40 वर्सां पयलींचे ते सगळे रिकन्स्ट्रक्ट करचे, थोडे रिनोवेट करचे अशा पद्दतीचो म्हजो एक भाग आसलेलो. आनी बाकीचे तुमकां मुद्दाम करून सांगता हांव की वॉटर सप्लाय बद्दल बरे प्रोजेक्ट आमचे ऑलरेडी एक्सेप्ट केल्ले आसा माननीय मुख्यमंत्र्यान. ते दोनूय गजाली आसा, फायनान्स मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री म्हणून. ते करता आसतना आमी मांडलेले काही प्रोजेक्ट जे पळय आसा पळय न्ही ते करपाक आमकां डायरेक्ट प्रायोरिटी दिवपाक मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक आमदाराक 100 कोटीचें प्रोविजन केल्लें आसा. सादारण 4000 कोटी रुपया ह्या बजेटांतले ते आमदाराच्या प्रायोरिटीचेर त्या मतदारसंघात करचे. मुद्दाम करून सांगता हांव की कशें आसा की केन्ना केन्ना की ऑपोजिशन जे पळय मतदारसंघ आसता तांकां दिसता की ना आमचे प्रोजेक्ट उरले काय आमचे करिना काय. पूण आतां कशें आसा की माननीय मुख्यमंत्र्याक वालोर दिवपाचो त्या आमदाराची प्रायोरिटी 100 कोटीची तेणी दिली ऑटोमॅटिकली 100 कोटीचे प्रोजेक्ट ते ताका करपाक मेळटले. आनी हो एक मेन मुद्दो आसा जो ज्या जाग्याचेर काही ज्यो पळय गोश्टी आसा डायरेक्ट सरकाराचें पळय जें लक्ष वचपाक जाय आसलेलें थंय वचून जाल्यार त्या आमदारान तें प्रपोज करपाचें, प्रायोरिटी दिवपाची, तें काम निश्चित जातलें. तर एक बरें बजेट हे फावटी माननीय मुख्यमंत्र्यान 28,000+ कोटीचें आनी हितून भितर जे पळय सादारण तुमकां सांगता हांव की रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर हेजी सुद्दां जी पळय जुळवाजुळवी केल्ली आसा पळय न्ही ती सादारण कॅपिटल एक्सपेंडिचर जो आसता मोर दॅन 25% आसा. आनी एक सुंदर गोंयकारांक लागून बजेट माननीय मुख्यमंत्र्यान पेश केला. त्या खातीर आमी सगळे तेजे सावर्डे मतदारसंघाच्या वतीन म्हजे बरोबर आमचे मंडळ अध्यक्ष BJPचे कपिल नायक आनी आमचे एक लिडर STचे मोहनगांव वूय म्हजे बरोबर आसा. आनी आमी तेजे बद्दल ताका धन्यवाद दिता. कितले अशे मेजर प्रोजेक्ट ह्या बजेटा अंडर सावर्डे मतदारसंघान येतले अशें दिसता तुमकां? तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमी बरे मेजर प्रोजेक्ट घेतल्या म्हणजे कशें आसा फायर आनी एमर्जन्सी अंडर आमकां फायर स्टेशन, मार्केट कॉम्प्लेक्स वीथ बस स्टँड, RTOचें ऑफीस, रवींद्र भवन, त्या शिवाय आमचे जे जाग्याचेर उदकाचो आतां आमकां कितें आसा ट्रिटेड उदक दिवपाचें आमी प्रोविजन्स आसा केला. ज्या जाग्याचेर आमी बरें सादारण एक 10 MLDचे आमी प्रोजेक्ट करूं शकतले जेणे करून आमची फुडली 20-25 वर्सांची तजवीज जातली. आनी
साधारण तुमकां सांगता हांव 100 कोटी रुपया वयर अंडरग्रावंड केबलींग त्या मतदारसंघात जातलें. आनी त्या शिवाय रस्त्याचो जो विशय आसा पळय न्ही तेवूय सगळे तेजो आस्पाव आसा. पण हे पेंडींग इश्यू हे जे आसा प्रोजेक्ट घेतल्या ते आतां तुमचे पेंडींग पेंडींग आशिल्ले आसा ते घेतल्या. आतां तितून सुद्दां आसा एक आमचो एक हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा पुण्या तेकाय प्रोविजन केलें एक 9 पॉयंट समथींग 10 कोटी रुपया म्हणल्यार जाता ते कंप्लिशन करतले जुलय पर्यंत. ते शिवाय एक 2-3 प्रोजेक्ट आमचे पेंडींग आसा ते किल्लपालदाबाळ पंचायतीची पंचायत बिल्डींग, काले पंचायतीची बिल्डींग, ते शिवाय एक हॉल सांकोडे पंचायतीचो, हे सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले. कॉन्सन्ट्रेट करता ग्रामीण भागाक जे रेव्हेन्यू जनरेट अशें ओरिएंटेड बजेट नवीन अशी रेव्हेन्यू जनरेट पळय म्हणटली नवीन अशें रेव्हेन्यू जनरेशनाक आमचे कडेन कितें जातलें की डंपाचें जर ऑप्शन जालें आनी डंप ऑप्शन हें जें पळय आसा तें जातलें एक व्हडल्या डंपाचें आतां करता तें केलें जाल्यार कितें आसा तितूंतल्यान सरकाराक एक 500 कोटी रुपया सुमार रेव्हेन्यू जनरेट जातलो. ते शिवाय एक 2 मायनी ऑलरेडी चालू जाल्या आनी उरलेल्यो ज्यो पळय आसा त्यो मायनी जर चालू जाल्यो जायत आमच्याच मतदारसंघाक व्हडली मायन जी JSW मेळ्ळ्या ती चालू जाली जायत एक वर्स 1.5 वर्सां भितर जाल्यार तितूंतल्यान आमकां एक सबस्टेन्शियल रेव्हेन्यू गोंय सरकाराक मेळटलो आनी बरे भशेन काम करपाक. टुरिजमा संबंधी सावड्डे मतदारसंघात कित्याक टुरिजमाचेर फोकस करता न्हू. टुरिजमाचेर फोकस करता म्हणल्यार एक तुमकां सांगता हांव की आमी इंटरलँड टुरिजमाचेर आतां चड भर दिल्या. म्हणजे जे बीच टुरिजम पळय आसलेलें न्ही तें डायवर्ट करपाचो खूब प्रयत्न आसा. ते कोतान तुमकां सांगता हांव होम स्टे ऑलरेडी चालू केल्या आमी. मुद्दाम करून तुमकांय म्हजी विनंती आसा एक तळडे म्हणटा एक गांव आसा पयर गेल्लो हांव आमच्या सांकोडे पंचायतीन थंय ऑलरेडी ते सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा न्ही ते करता थंय गेस्ट बी येता त्या लोकांक थंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता. आनी एक प्रोजेक्ट म्हाजे तकलेन आसता तुमकां सांगता हांव की रॉक क्लायंबींग प्रोजेक्ट आमी काले पंचायतीक घेवपाक सोदता आनी एक थंयची आतां टीम आमची एक ह्या येत्या म्हयन्याक पळोवपाक वयता खंय आमच्या हिमाचलाक खंय त्या जाग्याचेर अशे पळय प्रोजेक्ट आसा ते पळोवपाक आमची एक टीम वयता. एक आमचो स्पोर्ट्साचो टायर स्टाफ आसा न्ही ताका ती जबाबदारी दिल्या की ते लोकांक व्हर तें दाखय कशे पद्दतीन करूं शकता तें चालू आसा. हांव तुमकां एक क्वेश्चन केल्लें पेन्शनाचें जें पळय इम्प्लिमेंट केलें न्ही सो हाव फार इट इज गोईंग टू सक्सेस पेन्शनाच्या बाबतींत. पेन्शनाचो जो विशय आसता तुमकां सांगता हांव की तो 100% सक्सेसफूल जातलो. ताका मातशें सुद्दां खंयच म्हणजे ती आडकाठी येवचें ना. त्या भशेनूच आतां हें जें पळय ह्या वर्साचें बजेट पळय जें पळय आसा पळय न्ही तेजी सत्यता केन्ना कळटली ती सांगता हांव की म्हाजी विनंती आसता ती मुख्यमंत्र्याक आनी हांवूय ताका सदांच सांगतलो कितें म्हणून की आमी हेजी सारकें लक्ष दवरपाक जाय की टायम टू टायम आमी जें पळय कितें पळय प्लॅन केल्लें तें एचीव जाता काय कितें आनी तें डिस्ट्रिब्युशन जें पळय जाता पळय न्ही तें एक वर्साचें बजेट आहे. आमी 3 म्हयन्याक कितें जालें 6 म्हयन्याक कितें जालें 9 म्हयन्याक खंय पावले आनी तशें जर आमी जर समज तें पळयलें जायत न्ही सारकें जाल्यार मागीर सरकाराक तें नोव्हेंबरान जें पळय सर्क्युलर काडटा न्ही एक्सपेंडिचर कट डावन करा कॅपिटल हें तें करपाची गरज पडचें ना. तितलें लक्ष दवरचें पडटलें. म्हणजे पिरियडिकल वॉच आसची पडटली. हय पिरियडिकल आनी आतां कितें आसा आतां सोंपें आसा आमचे कडेन अशी सगळें सिस्टम आसा न्ही आतां कंप्युटर आसा पयलीं सारकें ना तें पेन घे आनी हिशोब मार आनी कॅल्कुलेटर घे म्हणून प्रत्येक गोश्ट ती एंट्री केली ती सिस्टमे वयता सिस्टम तुका सगळें रेडी दिता. फाटल्या फावटी सीएमान एक घोशणा केली की मोले हांगासर छत्रपती शिवाजी मैदान जावं थंय कितें तरी एक संकूल येतलें म्हणून तेज्या कामा संदर्भात ह्या बजेटान कितें प्रोविजन आसा काय? ताका बजेट प्रोविजन अशें करपाची सद्या पयलीं कितें आसा की त्या मैदानाचो विशय सांगता फक्त कशें आसा तें डिपार्टमेंटा कडेन ट्रान्सफर ती लँड केली म्हणटा तो विशय जालो आनी म्हाका दिसता की ह्या वर्साक तेजी गरज पडची ना. आमकां जर समज तें कितें डेवलप करपाचें आनी कितें जर करपा जाय न्ही सुदारणा
ते एकदां लँड मी सगळो वेवस्थीत ट्रान्सफर जालो तर सीएमान सांगलें म्हणून चडशें करून ह्या वर्सा भितर तो लँड मी ट्रान्सफर जातलो डिपार्टमेंटाक आनी एक परमनंट वेन्यू जातलो की एकूच कार्यक्रम करपाक न्ही सगळे जे पळय काही बाकीचे कार्यक्रम आसा तुमी पळयले ते सगळ्यांनी येदो व्हडलो तो जागो पळय आसा पळय न्ही तो वेगळे वेगळे कार्यक्रम करपाक आनी वेगळे वेगळे इव्हेंट करपाक आमकां तो बरो जातलो आनी त्या मतदारसंघाचो जो पळय हें आसा पळय न्ही आमचो टुरिजम पळय आसा आनी बाकीचो रेव्हेन्यू जावं कितें करपाक आनी हे बाकीचे कार्यक्रम करपाक त्या जाग्याचो उपयोग जर केलो जायत न्ही जाल्यार मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. फाटल्या सेशनात तुमी एक प्रश्न घातलेलो धारबांदोडे तालुक्याक जे पळय वेदर डिपार्टमेंट आसा पळय तो रेनफॉल कावंट करिना आनी पयरूच 4 दीस पयलू जो सायक्लोन जालें बारीकशें तर चड अफेक्ट साकोडा धारबांदोड्याकूच जातलो सो ते कितें इम्प्लिमेंटेशन जालां कितें म्हायती आसा ना ते कितें जालें जाणा तूं ते सांगलेलो पळय जो विशय पळय हांवें तेणी एश्युरन्स दिल्ले आसा. आतां म्हाजी तयारी कशी आसा की ताका मोठी यंत्रणा अशी लागना. हांव तांकां कशा परिस्थितींत ते बिफोर पळयचे पळय वन सायड ऑफ मन्सून पळय आसा पळय न्ही ती यंत्रणा थंय राबून घेया म्हणून जेणे करून अशें कितें जाता असले पळयचे पळय नॅचरल जे पळय कितें येता पळय न्ही आतां कालचो पळय जाता सडन येयलो तो ते मेजर करपाक आनी तेजेर लक्ष दवरपाकूय बरें पडटालें तें हांव फॉलोअप करता. थोड्यो गोश्टी म्हाजे तकले गेल्ल्यो त्यो सरकारा कडल्यान करून घेवपाक सक्सेसफूल जाले आमी. म्हजो ट्रक घेवन वयता हांव आनी तूं सायकल घेवन येता सायकल हाडून तुवें मोकून तुका डॅमेज जाली पूण कोणाचेर येता ट्रकवाल्याचेर येता ह्या ट्रकवाल्यान एका चिड्डिला म्हणटा अशी ही जी भावना जाल्ल्या म्हणजे जी ल्हान व्हेकल पळय आसता पळय न्ही तेजी मिस्टेक जाल्यार सुद्दां आमी म्हणना व्हडले आतां एक सिंपल घे तूं एक समज कार समज खंयच्या ट्रकाक व्हरून घातली भितर आनी ती चिड्डल जायत आनी ट्रकवाल्यान एका चिड्डिला म्हणटा आमी हे थोडेशें कशें आसा की सामकी केअरफुली गाडी चलोवप हें चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी ते हायवे जाल्ल्या कारणान कितें जालें सांगता जे पळय कोणाक पळय खबर ना न्ही तुमी चडशे पळयता खंय ते एक्सिडेंट जाल्यार ते चडशे खूब जाणांक नांव पळय नांवां वाचल्या कळटा आमकां की ते भायले लोक आवट ऑफ बाउंड्री पळय ते कितें जाता ताका रस्त्याचे अंदाज आसना म्हणजे खंय कितले स्पिडीन वचप कितें करप आनी अशें करून ते कितें जाता मागीर स्वताक जिवाक ते मुकता. ते थोडेशे आमी प्रत्येकान ते केअर घेवपाक जाय आनी सरकारानूय कशें आसा की कंट्रोल जो दवरिल्लो जाय थंय आतां खूब कडेन ते आमचे हे घेवन रावता कितें इंटरसेप्टर घेवन रावता आनी खूब कंट्रोल जाला. एक सांगता ते एक गोश्ट कशी आसा की ते सामकी 100% सगळे अधिकार मुख्यमंत्र्याचे आसता आनी तुमकां तर खबर आसा रिशफलिंग करूनय बी ते आतां पळय 2 वर्सां उरल्या पळय न्ही जे लोकांक पळय कितें करपा जाय ते म्हाका तर सांगता की खंयचे पोजिशन नासतना ते कशें आसा मुख्यमंत्री कितें गेल्ले गोश्ट काय ना म्हणना त्या खातीर ती आनी अपेक्षा कित्याक दवरपा जाय असो प्रश्न आसा कळ्ळें न्ही. आमी बरे भशेन आतां काम करून घेवपाचें. तुमचे फॉरेस्ट रायट अजून कितले पेंडिंग उरले कितले % जाले म्हणजे ज्यो सादारण तुमचे सावट मतदार खूब कमी आसा आमची पेंडन्सी खूब कमी आसा पूण फक्त एकूच गोश्ट जाल्या कितें सांगता की ते थोडे केसीक तरी कितें केल्लें आसा की एक्चुअल जी पळय लँड लोकांनी कल्टिवेट केल्ली त्या लँडाक कितें केल्लें की प्रपोर्शनेट झाडां कितलीं जिती आहा त्या प्रमाणे कॅल्क्युलेशन केल्लें ते थोडेशें पेंडींग आसा. मुख्यमंत्र्याक हांवेंय बी कितें केल्लें आसा की रिक्वेस्ट केल्लें आसा की कन्सर्न जे ऑफिसर जे पळय आसा ताका आपय आनी हें अशें जायना म्हणून सांग कितें की कोणी तरी सांगल्यान तें केलें की बाबा 100 झाडां जाल्यार 40 समज स्क्वेअर मिटर जागा दवरता जाल्यार त्या मनशाक कितल्या की ताका 4000 जागा दिवची तशें जायना. तुवें 10,000 समज जर हें केल्या कल्टिवेट केल्या आनी झाडां थोडी बारीक आसता थोडी मेल्ली आसता परत लावपाची आसता आनी ते वेगळे त्या पद्दतीन करूंक मेळना आनी ते ताका कायद्याक एकठांयकय प्रोविजन ना. ते म्हाका सांगता न्ही आपूण तांकां आपोवन हाडटा आनी ते मिटींग घेवन सॉल्व करया म्हणून आनी ते लोकांकूय हांवें सांग की तुमचो हो विशय आसता सॉल्व जातलो. तेजें फायनल सोल्युशन कारण मदीं इथनॉल प्रोजेक्ट एक खूब इश्यू जाता पूण तेजेर कांयच सोल्युशन एक जायना पूण तुमी कितें प्रोविजन म्हाका कितें दिसता त्या विशयाचेर सदांच हांव म्हणजे कशें आसा की गांभिर्यान पळयलां कितें जाणा की सादारण एक लेस दॅन 200 180 सुमार लोक आसा त्या लोकांचो रोजगार बुडो जायना त्या लोकांचो रिटायरमेंट जाय आसल्यार प्रोविजन करूंक जाय हें मुख्यमंत्र्याक सांगलां. इवन ते पळय जे कॉन्ट्रॅक्ट आसा आनी परमनंट आसा ह्या लोकांक कितें करचें पडटलें. शुगर फॅटिकाक चलना तुमकांय खबर आसा कितले वर्सां जालीं. उसाचें उत्पादन जें पळय आसा पळय न्ही तें सामकें कमी प्रमाणांत आसा
आनी ताका एक कितें आसा अमकीच क्वॉन्टिटी जर समज जर ऊस मेळ जायत जाल्यार तें कशें आसा ब्रेक इवन पॉयंट जाता तेजो नॉन लॉस प्रॉफीट तितलो ऊस आमचे कडेन जायना भायल्यान ऊस जर हाडटा पडलो जाल्यार तो कॉस्टली पडटा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता कितें आसा की ती रिवायव करप एक सद्याचे पोजिशन पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता तें रिविजन जावचें ना तशें प्रिय मंडळाचें कशें आसा की इथनल प्लांट बी समज जर घालपाक गेले जाल्यार सुद्दां ताका अडचण आसतली पूण तेजे पेक्षा बरे प्रोजेक्ट थंय करूं शकता आमी कित्याक तें सांगता ती कंप्लीट एरिया पळय आसा पळय न्ही ती एरिया सगळी चडशी तळपाची आनी तळपाची एरिया जाल्ल्या कारणान तेजेर काय आमी कितें कल्टिवेशन करतले म्हणल्यार जायना पूण तेजो बरे कामाक उपयोग करपाक जाता आतां थंय कितें जाल्लें आसा ऑलरेडी नॅशनल फॉरेस्ट्री सायन्स युनिवर्सिटी तेजें काम चालू जालां तेजेर आमी शिक्षण केल्लो शकता आमची कॉलेज आसूं ती दुसरी ती लॉ युनिवर्सिटी आनी रिसर्च सेंटर येयला ते शिवाय समज जर आनी कसली जर ती इन्स्टिट्यूशन येयली जायत न्ही शैक्षणीक इन्स्टिट्यूशनां जाल्यार तितूंतल्यान मागीर मोठ्या प्रमाणात थंय आमी हें करूं शकतले डेव्हलपमेंट करूं शकतले एड्युकेशन हब अशें जातलें थंय तें आनी तें करूं जाय अशें म्हाका दिसता पूण कितें लोकांक दुखय नासतना सावर्डे मतदारसंघाचो सगळ्यात मेजर धंदो म्हणटा तो मायनींग तुमकां कशें दिसता आतां बाबा जातलो सारको काय कित्याक आतां 14 वर्सां जालीं आयज जाता फाल्यां जाता डंपूच ते हालयता आनी मेन असो पळय ऑपरेशनल आहा न्हू तें आजून जावंकूच ना ते केन्ना पर्यंत जावंक शकता अशें तुमचो आतां तुमकां सांगता कितें केलां आतां तो धंदो मेन धंदो मायनींग आतां एक ब्लॉक जो पळय आसा पळय न्ही आमचो कोळ्ळी ब्लॉक ज्या जाग्याचेर सगळ्यो 3 तेन्ना रिजां आसलेलीं वेगळे वेगळे डिफरंट हेजी ती आतां कितें केलां ब्लॉक केला आनी तो JSWक मेळ्ळा ऑलरेडी तेंचें काम चालू जालां आतां आनी तेचें काम चालू जालां म्हणटकीर म्हाका दिसता कितें आसा की 1 ते 1.5 वर्सां भितर सगळीं परमिशनां मेळोन तें नॉर्मल मायनींग चालू जातलें ऑलरेडी एक फोमेंतूचो जो पळय आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी ताका सगळीं परमिशनां मेळ्ळ्या तें चालू जातलें म्हणजे हें ओन्ली सावर्डे मतदारसंघांत आनी सावर्डे मतदारसंघांत तें जोरान मायनींग चालू जाल्या कारणान ती डंप्सूच जर पळय आसा पळय न्ही ते डंप्सूच जर गेले जाल्यार ते एक दीस चालू जाले जाल्यार गाडयो चालू जातल्यो बाकीचे पळय ताका एन्सिलरी एसोसिएट धंदे पळय आसा पळय न्ही ते चालू जाल्यार कितें जातलें इकनॉमी जी पळय आसा पळय ती चालू उरतली आनी म्हाका दिसता की 1 वर्सा भितर चडसो करून आतां हें डंपिंगाचें ऑप्शन बिक्शन चडशें करून पावसाक कंप्लीट जावन आमचें सिजन पळय येता न्ही तेन्ना नॉर्मल वर्कींग चालू जातलें परत पळय लोकांनी परत पळय म्हाका पळय निवडून पळय दिलो न्ही 2022 तेन्ना हांव आनी सुभाष अंदून 5 वर्सांनी तो उद्घाटन केलें तो तुमी सांगता ताका त्या रस्त्याचें पळय आसा न्ही आतां आमचे ते प्रमाणाचे भाटकाराचे पळय आसा पळय न्ही मदली तेंची NOC घेता ते घेतले जाल्यार तोवूय रस्तो जातलो त्या सायडीच्यान तो कंप्लीट हें जाल्लो आसता आनी पयर सुद्दां लोक येयल्ले म्हजे कडेन एकदां तेजेर वयर घातल्या ते हें पळय आसा पळय न्ही पत्र्याचें हें घातलेलें लोकांक वचपाक ते गेलो म्हणून त्या 2 दिसां भितर इमिडिएटली म्हाजे नदरे तरी इंजिनियरा सांगून करून घेतलें कितें जालें तें जातलें तें तुका प्रॉब्लेम ना म्हणटा तुमी परमनंट करतले हय परमनंट म्हणजे लोकांक 24/7 चलपाक